नाहूम पयलो आविसूर निनेवे विशीं हें बाकीत एल्कोसांतल्या नाहुमाच्या दर्शनाचें हें पुस्तक प्रस्तावना स्तोत्र सर्वेस्पराचो क्रोध आलेप सर्वेस्पोर एक प्रेमाशेचो आनी सूट घेवपी देव सर्वेस्पोर फारीकपण घेवपी आनी रागाबोरीत रावपी सर्वेस्पोर आपल्या विरोध्यांचो सूट घेता आनी आपल्या दुस्मानाचो राग सांबाळता सर्वेस्पोर रागाक मोण पूण व्हड पदवेचो वायटाक खास लायल्या बगोर तो रावना बेत वादोळ्यांतल्यान आनी मोडांतल्यान तो चलून येता आनी कुपां म्हळ्यार ताच्या पांयांनी उबारलेली धूल गिमेल दर्याक तो धपकायता आनी सुकयता आनी सगल्यो नदी सुकोवन उडयता दालेत बाशान आनी कार्मेल करपोन वेतात आनी लेबानोनाची वनस्पत बावोन वेता हे पर्वत ताचे मुखार थरथरतात दोंगुरल्यो गिरगिरतात वाव ताचे फुडें प्रितूम घळघळटा संवसार आनी तातूंत जियेतात तितलीं कांपतात जाईन ताच्या रागाच्या किंवा मुखार कोण उबो रावत ताच्या जळत्या क्रोधाक कोण फुडो करीत हेत उज्या सारको ताचो राग जळत पसरत वेता आनी ताचे समोर खोडपां फुट्टात तेत सर्वेस्पोर खरेंच बरो आकांताच्या वेळार तो किल्ल्या सारको आसरो योद आपणाक शरणा येतोल्यांक तो राखता सांबाळता पूण हुंवराच्या लोटा भाशेन काप आपल्या विरोध्यांचो तो सारकोच नाश करता आनी काळोख घेवन आपल्या दुस्मानाचे फाटीक लागता जुदा आनी आसिरिया आड निर्णय सर्वेस्परा आड कितें म्हूण येवजितात तुमी तो आपुणूच तुमचो नाश करतलो ताचे विरोधी दुसरे पावटी आनीक उठोनात घुस्पल्ल्या कांट्यांच्या झिलकुटावरी सुक्या तोंडा सारके ते सामकेच लासोन वेतले आसिरियेक सर्वेस्पराचेर आड फितुरी हाडपी जण एकलो बेलियाचो बुदवंत तुजे थावन निनेवे उपजला जुदाक सर्वेस्पोर अशें सांगता जरूय ते बळिश्ट आनी खूब जावन आसात तरी तांचें सगळ्यांचें हांव निसंटोन करतलो आनी ते नाच जातले जरी हांवें तुमकां कश्टायली तरी आनीक कदींच हांव तुमकां कश्टावचो ना आतां तुमचे मानिविलें ताचें जूं हांव मोडटलो आनी तुका बांदून धरतात त्यो सांकळी हांव तोडून उडयतलो निनेवेच्या राजाक तुजे विशीं सर्वेस्परान असो हुकूम घाला तुज्या नांवाक आनीक दायजी आसचेनात हांव तुज्या देवाच्या मंदिरांतल्यान कुड्या देवांच्या कांतोयिल्ल्या प्रतिमांचो आनी कोडोयिल्ल्या मुर्तींचो नाश करतलो तुका एक फोंड तयार करता कित्याक तुजेर शिराप पडलेलो आसा आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया